आमचो आनी एक डिमांड आसा जे आमची ही अरेबियन सी कोस्ट आसा त्या आख्या कोस्टाक 3 महिने बोट बंद दवरपाचे. कारण अशें आसा की फर्स्ट म्हयन्याक जे वयता फर्स्ट बोटी ते रफ सिजन हितून वयता वेदरान आनीक बुडटा अशे खुबशे केसीस जाता. ते फिशरमॅन सेफ्टीक लागून 3 महिने बंद करपाचे एक जालो. दुसरो पॉयंट आसा फिश ब्रिडींग पिरियडाक आतां सगळी बांगडो जावं कितें जावं सगळे गाबोळेचेर आसता. सो ताका लागून जाला. दुसरो आनी तिसरो पॉयंट आसा आमचो लेबर. आमचे लेबर जे ओडिसासून येता ते येना पावना. आतां तेंचे शेत आसता लावपाचें शेत लावन बीन ते सारके 3 महिन्यान येतले. सो हे 3 महिने बंद करपाची मागणी आसा. कित्याक जावं कारण कितें खंय तरी आमकां काल न्यूज मेळ्ळो हे हांगा ड्रेजिंग करपाचो तेंचो प्रयत्न चालू जाता म्हणून. तेन्ना आमचो डिमांड कितें आसा जे पयलीं रिटर्निंग वॉल बांदपाक कॉमेस गेल्ली पळय ती तुमी करा. आनी जेन्ना हेमी ते बंद करून 2 फावटी ड्रेजिंग केल्ल्या कारणाक आमच्या नस्ताची वाट लागली आनी आमकां बोटी पंजळ सगळे आमचे घरा पडले कडेन आसा. मागीर आमी देवा कडेन चवकशे गेले. देवा खातीर चवकशी गेल्या देवान सांगलें कितें तुमी ड्रेजिंग करपाक दिलें कितें आनी हेच्या फुडें ड्रेजिंग करून तुमी दिवं नाका. ताका लागून आमचो इतलो डिमांड गव्हर्मेंटा कडेन आसा की ड्रेजिंग करपाक आमी कशें दिवचे ना ते दिवचे ना. सरकारान पयली एक प्रोजेक्ट पास केल्लो की ते रिटेनिंग वॉल बांदपाची. सो आमी सरकारा कडेन मागता की ती रिटेनिंग वॉल बेगीच्या बेगीन जावची. कित्याक आमचे जे फिशरमॅन भाव आहा तांकां भरपूर हांगा त्रास जाता. आतां आमी पळयतात ते भायल्यान सगळे बोटी आपलो धंदो करून गेले. आमचे कोण बोटकार भायर वचपाक शकना. कित्याक हांगा हे जे रिवर जे ना ह्या पयतवणा पळय हांगा थंय भायर सरपाक मेळना. सो सरकारा कडेन मागता हेजेर एक्शन घेवचें आनी सेकंडली ड्रेजिंग करपाक दिवपाचें ना. हांव आसा बेतूल आनी बेतूल चडशे लोक जे आसा हे फिशरमॅन आसात आनी नुस्तें धरून तिसरे काडून आपले पोट भरतात. आनी हेच फिशरमॅन जे आसा हे सगळे एक कडेन येयले आनी हेचे फाटलें कारण म्हणल्यार ही पळोवंक शकतात ही बेतूल न्हंय आसा आनी मुखार गेलो जाल्यार अरेबियन सी आनी ह्याच न्हंयतल्यान सगळ्यो बोटी ज्यो आसात ह्यो वयता आनी हांगा सरकार खंय तरी ड्रेजिंग करपाक पळयता. हेजे पयलीं ड्रेजिंग केल्लें तेन्ना पळोवंक शकता वयर सगळी रेंव जी आसा काडलेली परत एकदां ती न्हंयक मिक्स जाल्ली आसा. हे म्हणटात की ड्रेजिंग करचे वाट्याचे खंय तरी रिटेनिंग वॉल काडलो जाल्यार हे जे प्रॉब्लेम आसा हे सॉल्व जावंक शकतात. आनी तेणी शिटकावणी दिल्ली आसा फिशरमॅनांनी की सपोज फिशरीज मिनिस्टर ड्रेजिंग करता जाल्यार तेज्या नांवान खंय तरी ते घराणे घालतले अशी शिटकावणी दिल्ली आसा. आनी तेणी सांगलेलें आसा ड्रेजिंग केलें जाल्यार ज्यो तिसऱ्यो काडून जे लोक आपले पोट भरतात ते खंय तरी तिसऱ्यो मेळपाना आनी तेंची उपासमारीची वेळ येतली. आनी हेंच न्हू तर तेणी म्हणलेलें आसा की 2 महिने गव्हर्मेंट जे फिशिंगाचे बॅन लायलेलें आसता की समुद्राक वचचें न्हू म्हणून पूण ते वाडोवन 3 महिने करचे जेणे खंय तरी नुस्तेकारांची सेफ्टी बी उरतली. तशेंच नुस्त्याची ब्रिडींग जी ताती घालतात ती खंय तरी ताती घालून ती सगळी ब्रिडींग जी आसा ही मोठी जातली जेणे नुस्तें बी बरें मेळटलें. आनी तशेंच जे लेबर जे 2 महिने भितर येवंक पावनात कारण तेंची शेतां आसता रोवपाची जे झारखंड छत्तीसगड ह्या भागाचे आसता ते खंय तरी 3 महिने केले जाल्यार ते सारके टायमार येवपाक पावतले आनी लेबराचे प्रॉब्लेम जावपाना. पूण मोठे प्रॉब्लेम जे आसा जे सरकारा फुडें रिक्वेस्ट करतात ते म्हणल्यार ड्रेजिंग जे मागतात की ड्रेजिंग खंय तरी करची न्हू जेणे खंय तरी तांकां प्रॉब्लेम जावपाना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe and get notified.